क्लीन केली ताणी परत उडयले आपले कांय नव्हते हे सगळे हे आतां उडयतात लोक सकाळी पडला हे अशी उडयतात तांकां रिक्वेस्ट आसा की तांणी उडोवचें न्ही बाबा हांगा बरोबर न्ही ही जागा फॉलो आसपाक एटीन कितले हांवें फॉलो केला म्हणून जालें हांगा आमी रावतात न्ही रे हांगा ह्या मेन रोडाचेर हांगा डस्टबीन आशिल्ले म्युनिसिपालिटीचे आनी लोक हांगासरले आमचे लोक आसा ते घराघरात डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन म्युनिसिपालिटीची एक संकल्पना आसा त्या माध्यमांतल्यान लोक सगळे दितात पण हांगा सगळे कोण कोण येतात वतात रस्त्याच्यान सगळे डंप करताले आनी देन मागीर सकाळी फुडें 5 संक अशें रस्त्याचेर कचरो उडोवप ताका लागून आमी सगळ्यांनी हांगा एकठांय जावन म्युनिसिपालिटीक रिप्रेझेंटेशन दिलें लोकल कावन्सिलर यतीन कांबुर्लीकाराक दिलें आनी तांच्यांनी तो इनिशिएटीव घेवन हे हांगासरले डस्टबीन सगळे शिफ्ट केले दुसरे कडेन आनी आतां खरेंच हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी तांकां अशेंच एक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की रस्त्याचेर जे कोण गार्बेज उडयतात तांकां दवरून तुमी फायन मारात म्हणून तो कॉन्सेप्ट तुमी चालू करात आनी जर कोण अशे रस्त्याचेर गार्बेज उडयता जायत जाल्यार तांकां आपूण स्वता बाबा आपली एक मेन असो आपलो विचार आसपाक जाय की डस्ट गार्बेज रस्त्याचेर उडोवपाक जायना लोकांक त्रास जावपाक जायना हाचो विचार करून आमी एक प्रामाणीकपणे मतान आमी आमची गार्बेज स्वता सेग्रिगेट करून ती दिवपाक जाय दुसऱ्याक त्रास जावपाक ना अशें सो परत एकदां हांव ह्या वास्को म्युनिसिपालिटीचे आमचे नगराध्यक्ष श्री गिरीश बोरकर हांचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी सगळ्यांच्या वतीन तांकां धन्यवाद दिता की तांणी हांगासरले जी ही गार्बेजचे डंप्स बीन जे आसताले ते शिफ्ट केले आनी हांगासर आतां हांवें आयकल्या प्रमाणे आनी तेन्नाय म्हाका तांणी यतीन कांबुर्लेकारान तांणी प्रॉमीस केलें की हांगा आमी हे एक पेवर्स घालते क्लीन करतले आनी एक ब्युटिफूल अशी एरिया मेन रोडाचेर ह्या नवा वाड्याकारा खातीर आमकां बऱ्या पद्दतीची मेळटली अशी म्हाका आशा आसा आनी हांव मागता आमच्या वास्को नगरपालिका ही एक नंबरची नगरपालिका अशाच पद्दतीचे संपूर्ण सगळ्या वार्डात तुमी काम करात जेणे करून सरकाराचें नांव म्युनिसिपालिटीचें नांव हे बऱ्या पद्दतीन एक उच्च स्तराचेर पावतलें आनी हें करता आसतना जर तुमकां खंयच्याय एक लेबर कमी आसा एक इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे ट्रक कमी आसा आनी खंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आसा जाल्यार सरकाराच्या माध्यमांतल्यान तुमी घेवपाचो प्रयत्न करात पण अशा पद्दतीची गार्बेज ही रस्त्यार न उडयता खंयूय कोणाक दुसऱ्याक त्रास जाता अशी न उडयता ती घरोघरी गार्बेज ही एकठांय करून आमी तिची विल्हेवाट लावपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी आमी कॉमन सेन्स ह्या दृश्टिकोनांतल्यान काम केलें जायत जाल्यारूच गार्बेज फ्री गोवा जातलें गार्बेज फ्री न्यू वाडा जातलें अशें म्हाजें तरी प्रामाणीक मत आसा कोण गेल्यार प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची तरी पूण हांगासर लोक हाडून कचरो उडयता हांव खऱ्यांनी बरें मानूंक सोदता आमचे म्युनिसिपालिटी कामदार आहा पळय तेंचे ते डेली न चुकता हांगा येवन कचरो काडटा पूण आमचे लोकूय तितलेच उत्साही आसता ते डेली न चुकता हांगा कचरो उडयता आमी हांगसर लोकांक खूब जाणांक सांगलें रिक्वेस्ट केलें बाबा कचरो हांगा उडोवं नाका ती घाण पडती हांगसरी रस्त्यार पावता लोकांक त्रास जाता येता वयता ताका त्रास जाता पूण खंय तरी आमचे लोकूय चुकता ताका लागून हांव लोकां कडेन हांगसरलें म्हाका सरावंडींग जे आहा पळय आतां ही एरिया म्युनिसिपालिटीन क्लीन केलेली आसा डस्टबीन हांगसरली काडलेली आसा रिक्वेस्ट करता तुमकां की हांगा फक्त तुमी उडोवं नाका करपाचें खूब गरज आनी CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून वेवस्थीत न्यू वाड्यान गार्बेज फ्री करपाचें तेंचें खूब बरें काम करपाचें म्हाका अशें दिसता आपले घर स्वच्छ दवरपाचें पूण बाकीच्यांचे दार घाण केल्या जाता एड्युकेटेड पीपल कमी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता कचरो उडोवन वयता अशें न्हू की चाळींचे लोक येवन उडयतले चाळींचे लोक वी कॅन स्टील अंडरस्टँड तांकां पूण खबर आसता म्हत्व कित्याक तेंचेच भुरगीं बाबड्यांचें काम करताय सदांच कचरो काडपाक इज इट फेर काय म्हणून विचारता हांव इज इट फेर आमी 10 पावलां एका मनशान 10 पावलां जर निवळ केली आमची फुडली आख्खो संवसार जालो कितलो सुंदर संवसार सोड आमचे सरावंडिंगूच जालें कितलें सुंदर
सद्दां ते भुरगे बाबडे कचरो सॉर्ट आवट करपाक आमकां पळोवपाक जायना. जर म्हाका पळोवपाक जायना जाल्यार तुमकां कशें जाता? मनीसपणी आसता न्हू मात तरी. म्हाका दिसता की हांगा लोकल एरियेन मातशें आपली आपली जबाबदारी पाळपाची आनी कोणा फुडलो मनीस कितें करता तो आपल्याचेर कंट्रोल ना, पूण आपूण कितें करता पळय तें सारकें कंट्रोलान हाडपाचें. की हांगा ही कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी जपपाचें हें आमचें काम. म्युन्सिपालिटी आपूण आपले लास्ट दीस काम करता, तशें म्हणूनच हें आतां क्लीन जावपाक पावलें. आनी खरें थँक्यू म्युन्सिपालिटीक आनी ते भुरग्यांक बाबड्यांक जे अरावंड द क्लॉक 24 वरां काम करता.